नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक मंथन मतदारसंघाचे हे कार्यावळीत आज आमी आयल्यात साखळे मतदारसंघात. साखळे हो एक म्हत्वाचो मतदारसंघ. म्हत्वाचो इतल्याक लागून कारण ह्या मतदारसंघांतल्यान गोंयचो जो विद्यमान मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तो उबो राविल्लो आसा. ताका कॉम्पिटिशन म्हणून काँग्रेसीचो हांगा धर्मेश सगलानी उबो राविल्लो आसा. ते भायर हेर अनेक उमेदवार हांगा आपआपलेले नशीब आजमायतात. म्हत्वाचें म्हळ्यार हांगा सुमार 1 डझनभर उमेदवार हे वेंचणुकेंत रावल्यात आनी प्रत्येकाक दिसता की आपुणूच निवडून येतलो. आयज आमी भोवया साखळे मतदारसंघात, विचारया लोकां कडेन तांच्या मनान कितें आसा, तांकां कसलो आमदार जाय, आमदारा कडल्यान तांची अपेक्षा कितें आसा. आतां तांच्या मतदारसंघातलो मुख्यमंत्री ही एक तांचे खातीर अभिमानाची गजाल, पूण मुख्यमंत्री पद ह्या गजालीचो फायदो डॉक्टर प्रमोद सावंताक हे वेंचणुकेंत जातलो काय ना हो एक आमचे मुखार प्रश्न आसा आनी त्या प्रश्नाची जाप आमी विचारया हांगाच्या मतदारा कडल्यान. चलात तर साखळे मतदारसंघात मंथन मतदारसंघाचे हे कार्यावळीत हांगाच्या मतदारांचे भेटेक. निवडणुको लागीं पावल्या, मतदान जावपाचें आहा. हांगा मतदान कशें जाता, कोणाक मत दिता तुमी? आम्ही भारतीय जनता पार्टी प्रमोद सावंताक आम्ही जितयताले. आम्ही भारतीय जनता पार्टीचे आमचे चडशे लोक आमी भारतीय जनता पार्टी प्रमोद सावंताक परतो गोंयचो मुख्यमंत्री करताले हे आमी हें करता. प्रमोद सावंतूच येतलो. जेन्ना ही काँग्रेस येयली 17 सीट हेंच्यांनी काडले, हेंच्या जपल्याना काँग्रेस सरकार करपाक आनी हे BJP सरकार फूल गोंयभर BJPचें नांव राखलें आनी प्रमोद सावंतान जी कामां उरल्यां ते करतले म्हणून आमकां खात्री आसा. कित्याक आसा आतां तेणी 2.5 रोड्स, पूल, कळ्ळें, पूल ही बाकीची सामाजीक लोकांक भुरग्यांची कामां सर्विसेक आमी आमच्या वाड्यार कोण एक सादारणचे कोण सर्विसेक नासले. एक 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 भुरगो आयज तो कामाक लायता. पूण खंय कामाक लायता? गव्हर्नमेंट गव्हर्नमेंट कामाक लायता. कोण लायल्ले आसा, गव्हर्नमेंट पयलीं पुलिशेन इलेक्ट्रिसिटीन अशी तेणी खूब कामां केल्या. करिनासतना रावना. 40-45 भुरगे आयज आमचे विद्येच्याच कामाक लागलेले आहा. पयलीं तेणी येयल्ल्या गे आनी ते पयलीं इतकीं वर्सां सरकारां येयल्लीं काँग्रेस बिंग्रेस जाल्लीं त्या वेळाचेर हांगा पयलीं 70 वर्सांक कितें काम कांयच एक जावंक नासलें. आमी मागासवाले लोक आसतना तशे आमी लोक आसले पयलीं. तुमचो हांगा आदलो आशिल्लो वेरेकार पयलो आमचो अच्युत उजगांवकार मोगो पक्ष. आमी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे आमी सगळे पयलीं त्या वेळाचेर आमी हे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष सोडून BJPन सगळे गेल्या. कित्याक तेंची निती बेस्ट, कामाची शैली बिली ही तेंची बेस्ट आनी तेंच्यांनी पयलीं महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान एक आमकां शाळाच केल्ल्यो आनी त्या वेळाचेर शाळेन आमी वचोन ते शिकल्यो. तेंचे म्हाका सांग, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष म्हणटा तो बहुजनाचो पक्ष म्हणटाले, बहुजन समाजाचो पक्ष. तुका दिसता भाजपय बी हो बहुजन समाजाचो पक्ष? भाजपा हो बहुजन समाजाचोच पक्ष. आनी हय, तो भाजपान खंयच्याच जातीची आनी अशी मक्तेदारी चलना. तुमकां सगळ्यांक बहुजनांक जाय. आमी हांव आतां भंडारी समाजाचो. आमकां प्रमोद सावंत एकटो सगळ्यांक आफून आमची कामां कसली हांवें उलयल्लीं चलिल्लीं तें काम करता ना म्हणिना. आनी असो मंत्री आमकां केन्नाच मेळोंक ना. कित्याक आपलो घरा कडेन यो बस च्या घे, च्या घेतल्या शिवाय वचो नाका अशें सांगपी मनीस आमकां कोण असलो मनीस जावो आमकां. म्हाका सांग, हेवटेन जोर कोणाचो? BJP अशें आनी कोण ना, लास्टा प्रमोद सावंतूच. कित्याक मुख्यमंत्री म्हणटा काय तुमी ना दितले काय? त्या खातीर न्हू, तो बरो हांगा बरी कामां करता सगळीं. आतां इतकी हांव जाल्ल्याक तरी म्हाका दुसरे फावट BJP आसतना रोड मुद्दम तुमी पळय कसो क्लीन रोड जाला. सगळें आमकां जाय तशें आमकां मंत्री जो आमचो मुख्यमंत्री आहा आमच्या सगळ्या जाका पावता. आमकां दारार गेले जाल्यार तो केन्नाच हें करिना, यो बस. आता दुसरो जो उमेदवार आहा तांचे कडेन तुमची कोणाची वळख बी ना? आसा, सगळ्यां कडेन आहा. आमचे काँग्रेसी कडेन वळख आहा, सगळ्यां कडेन आहा. म्हणून आमकां दिसता की आमचो जो प्रमोद सावंत हो आमची बरी कामां करता आनी ह्यान फुडें तो बरी कामां करतलो. जेन्ना तूं मत दिता
तेन्ना तुजी आमदारा कडल्यान अपेक्षा कितें आसता? आमदारा कडल्यान अपेक्षा सध्या सत्तानेच चाललेला हो सीएम जो आहा पळय आमचो तेणी सध्या तरी म्हाका कितें केल्लें हें दिसना. पूण हांगा आमी कांय लोकां कडेन उलयले ते म्हणटा रस्ते बांदल्या, लोकांक जॉब दिल्या. आतां ते उलयले तांकां कितें मेळ्ळें आहा पळय ते उलयता. पूण हे कितें आसा हांगा सांखळेन तुजे प्रश्न कितें आसा सांखळेंतल्या मतदारसंघात? सांखळे मतदारसंघात चेंज जावंक जाय न्ही. चेंज कित्याक जावंक जाय? प्रत्येक खेपेक तोच चेहरो लोकांक आवडना आनी जे तेज्या वांगडा भावता पळय ते तेजे मनीस म्हणून भोंवतात. आमचे नेते, लोकांचे नेते. पूण म्हाका सांग हांगाचे मुख्य प्रश्न खंयचे ह्या मतदारसंघात? प्रश्न म्हणजे कितें आसा आमकां न्हंय आमची वालवंटी आसा म्हणून आमकां पाणीचे कांय त्रास ना. सगळे बाकीचे तुका जे आसा ते रस्ते बिस्ते. म्हाजो एक प्रश्न आनी एक आसलो व्हडलो की तुका जी ट्रान्सपोर्ट जी वयता न्हू तुका एक कारा पडसून तुका जे तुका आमचे कोटयेर तुका रस्तो काडलो जाल्यार ही सगळी तुका जी हेवी वेट जितली जी गाडी आसले न्हू ते थंयसून तुका पासार जावंक शकताले आनी आमचे हांगा सारके एकदम लो म्हणजे व्हेहिकल तुका जे आसा तुका रश कमी जातले आसले तुका ते एक करपाचें आसलें तुका. आनी आतां हे आपलें बस स्टँड बी स्टँड सगळें केलें तेणी तुका पळय आमकां ते प्रॉब्लेम ना रस्ते केले हे केले. हांव एज ए चीफ मिनिस्टर ही शूड गो बियॉन्ड दॅट म्हणजे आनी कितें तुका कितें आसा तुका ते बरें तुका आमकां करपाक मेळटलें की आसा आमचो वास्ट एरिया आसा सांखळी जी आसा तुका इट इज नॉट जस्ट लायक तुका रेंज टायप तुका ही व्हडली जी आसा करपाक कितें करपाक आसा ते तुका बस स्टँड बी स्टँड तुका हे आसा न्हू हांगा कंजेस्टेड आसा. एक ओपन स्पेसीक तुका जे आसा ग्रावंड जे आसा वयर बी आसा तुका आमचे देसाई नगरान तुका थंय तुका ते व्हरून तुका बाकीचे डेवलप करूंक जाय आसलें. आतां हांवें रिगार्डींग ट्रान्सपोर्ट सांगलें कारा पडसून तुका जे कोटीसून तुका हेल्ले विड्डीक तुका ते नवो रस्तो पूल केला तो ताका जॉयंट मारपाचो आसलो आनी थंय तुका ही ट्रॅफीक तुका बिचोलीसून तुका सरवणसून तुका डायवर्ट जातली आसली आनी इजिली स्मुथली तुका हें जातलें आसलें. तूं सांग समजा ह्या निवडणुकीक तुमी आमदार बदललो जाल्यार तुमकां दिसता हांगाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाले ते हांगाचें चित्र कितें बदलतलें? ते येयल्या उपरांत कळटलें न्ही. सध्या तरी चेंज जावपाक जाय. सगळ्या गोंयभर तसो आवाज आहा. बरं आवाज म्हणजे हांगा जोर कोणाचो आसा? जोर सध्या सगळ्यांनीचो. सांखळे मतदारसंघात तुमचें आतां इलेक्शन लागीं पावलां. तुमी ठरयलां कोणाक निवडुपाचें बी तें? तो आमी प्रमोद सावंताक डॉक्टर प्रमोद सावंत प्रमोद सावंताची आसा हांगा जोर नेट? आसा जोर आहा. प्रमोद सावंत इतलो लोकांक कित्याक जाय? कित्याक जाय म्हणजे तो आमचो गांवचो एक MLA आनी आमच्या गांवान लोकल थंय रावपाचो मनीस आनी बरो व्यक्ती आनी कोण ना तेज्या शिवार म्हणून आमी ताका इलेक्ट करपा जाय केलें. आतां इलेक्ट जावन जाल्यार ताणें लोकांची कामां बी केल्या? कामां केल्या आनी लोकांक सगळींच कामां अशीं जावंक ना अशीं ना न्हू थोडीं उरल्या ती आतां जातलीं हें फुडें आतां. निवडणूक लागीं पावल्या तुवें ठरयलें मत बीत कोणाक दिवपाचें कितें तें येन्नाच? अजून काय ठरवंक ना न्हू जावंक जाय न्हू सारकें. कित्याक ठरवलें तुवें अजून? आतां 8 दीस उरल्या मरे. आटी उरल्या म्हणल्यार आतां कॅन्डिडेट कशें कितें करता पळोवपा जाय न्ही रे कोण बरें सांगता कितें करतलो म्हणून आयकोपा जाय न्हू तेंगेलें. सद्या कोणें सांगलां कितें कितें करतलो म्हण आपणें? हे येवन सांगता न्ही सगळें कितें हें करता कचऱ्याचें आनी कितें मायनींग चालू करता म्हणटा आमकां मेन म्हणल्यार मायनींग न्हू. मायनिंगा शिवाय काय आमकां आनी कांय ना. हांव ड्रायव्हर म्हणल्यार म्हाका मायनींग जाय फर्स्ट न्हू. मायनींग जाल्यार आमचें कितें फॅमिलीचें आमचें पोट भरपाचें. पूण तुमचो आतां मुख्यमंत्री आहा मरे तुमच्या मतदारसंघातलो ताणें सांगलां मायन सुरू करता म्हणून. हय करता म्हणल्यार आतां कितें अशें सदांच सांगता न्हू येयल्ल्या इलेक्शनाक तशेंच आसता न्ही सांगपाचें आनी मागीर परत कांय ना. पूण तुका दिसता ताका लागून बदल जावंक शकता ह्या फावट? ना पळय आतां निवडणूक येवपाचो आहा. तुमी आतां पायलटाचो धंदो करता. तुमी दर फावट मत दिता की तुमच्या पोटा पाणयाचेर तुमच्या धंद्याचेर कसलो तरी परिणाम जाता हाजो? काय जायना. आतां पेट्रोल वाडला लोकां कडेन 10 रुपया वाडोवन म्हाका लोक दिना खंयचे दिवं आमी विचारता. मदीं मागीर कोरोना येयल्लो तेन्नाय तुमचो धंदो सारको बसलेलो. तुमकां कोणें तेन्ना आमी सारके लोक सांगले मदेंच आमकां कोणी करूंक नाका. हांगाचो आमदार मंत्री मुख्यमंत्री फक्त आमकां कितें आहा हे कोणी तरी आमी आसा तांदूळ हेणी दिल्ले कोण ते क्रायम साहेबान
क्रायम बेज हा ओके म्हाका सांग आता ह्या मतदारसंघात तुमचे प्रश्न कितें आहा आमचे खूप प्रश्न आहा न्हू म्हटल्यार खंय प्रश्न जाता कामां कोणाक गावना काय ना म्हारगाय सगळी काबार जाल्ली धंदो ना काय ना आतां धंदो ना काय ना BJP सरकार इल्ल्याक धंदोच पडलो आमचो 2 वर्सां जाले कोरोना आमकां मारून उडयले सरकारान कसली ती आजून मदत करूंक ना पायलटांक सांगलेलें चवथीक मेळटा आजून मेरेन मेळोंक ना आनी बुकाचेर छापले पयशे मेळ्ळा म्हणून आनी काय ना आमी सोडून आमी खावपाचें मत मारता आमी मता पुरता ते सांगता तुमची कामां करता पूण कांयच ना मागीर 5 वर्सां येवन पळयना मतां हितून परतून दारांनी येतात पूण म्हाका सांग आता तो म्हणटा तो आमदार असो सगळ्याच पक्षाचे आमदार तसे काय सध्या भाजपाचेच सरकार तशें चल्लां सगळे सारकेच ते कोण बरो ना सगळे सारके पूण तूं मत दितलो मत मारूंक जाय पळोवंक जाय विचार करून मारपाचो मागीर पूण ह्या फावट बदल जातलो काय तोच आमदार काय कळना लोकांचेर आहा न्हू आमचेर काय ना न्हू लोक आहा तशे आहा लोकांचे कोणाची कामां केल्यार लोक रावतलो कामां करूंक ना तो मारचो ना किती वर्सां जालीं तूं गोंयांत आसा 17 वर्सां आनी तुजें मत खंय हांगा दा सांकडेन सर तूं दर फावट मत दिता साखळेन हय सर आतां ह्या फावटी दितलो दितलो सर सध्या ह्या फावट कितें कोणाचो जोर आहा सर आसा BJPची आहा हय BJP लोकांची कामां बी जाल्या जाले थोडे तरी सर सध्या आसा जो काँग्रेस काँग्रेस साखळे मतदारसंघात अच्छा सगळे मतदारसंघात फक्त सगळे शहरात चडशे लोक काँग्रेसीन आता कित्याक लागून हा कित्याक लागून बदलून पळयता परत हांकां कित्याक तांकां दुसऱ्यान तरी कोणाक खावनी सद्या हांकां कित्याक खाव येतले तुजे दुसरो येतलो तो खातलो तशें तुका दिसता कोण बरें सगळ्यात ठरल्यात कोण बरें वयर सेंट्राकच तशे लोक मागीर पूण हांगा आतां 12 उमेदवार आहा मरे ते आतां बारा ते म्हणटा बेश्टे रावले उबे हेंचे डिपॉझिट जातले जप्त अशें म्हणटा तूं हय आनी कोण वळाक ना ते उबे रावले आमी कोणा ते एकटो प्रताप नगरांत 4 जाणां रावल्या तांकां आमी वळाक जायना आतां एकटो पळय हे घरा दिवन दिला येयले आमचे इलेक्शनचे ते कर्ज फुडें कितें करतले काय कळना बरोबर रावता उबे तुज्या मतान जोर काँग्रेसीचो आसा हांगा म्हणजे 50-50 आहा 50-50 काय वारे काय कळना कितें चल्लां तें आतां पूण सध्या तुमचो मतदारसंघातलो मुख्यमंत्री मरे तो मुख्यमंत्र्याचो प्रभाव कसो आसा हांगा? आसा बरो आसा आसा बरो आहा. तुजे लोकांची कामां जाल्या केला अर्दी केला कामां केला न्ही हांगा तर तुज्या मतान कितें हांगा बदल जातलो काय तेंच जातलें जातलो बदलूच जावंक जाय न्हू बदल तुका दिसता बदल जावचो कसो हां कित्याक लागून बदल जावं जाय आतां कितें कामां केला अर्दी करूंक ना आनी कितें अशें आतां पयलींच्या भशेन आतां ना न्हू आतां 4-5 वर्सां ताका दिली आतां बरोबर सो 5 वर्साच्या ताच्या कारकिर्दीचेर तूं खूश आसा काय ना खूश आसा ना कितें आसा खूश पूण तरी तुका बदल जाय कित्याक हाचे पेक्षा बरें कितें जावं शकता अशें तुका दिसता जावंक जाय न्हू कितें ना निवडणुको लागीं पावल्या 14 तारखेक मतदान तूं जेन्ना मत दिता कितें चिंतून मत दिता ते गांवचो गोंयांत आमच्या सांखळेचो विकास कसो कितें हें तें पळोवन त्या प्रमाणे मत दिवपाचें विकास जाला तितको जाला म्हणून बस स्टँड म्हण हें म्हण अशें विकास जाला पूण ह्या फावट वारें कितें आसा ह्या फावटी 50-50 आहा काँग्रेसीकूय बरें आसा BJPकूय बरें आसा पूण खंयच्या एरियांनी काँग्रेसीक बरें आनी खंयच्या एरिया BJPक बरें आहा तशें कांय सांगूंक शकना न्ही हांगा एरिया व्हडली आहा न्ही उसगांव पेरेन हांगा सगळी ती एरिया वेळग्या पाळये सुर्ला सबंद ती एरिया आसा न्ही सांगपाक शकना न्ही मतदान हें सायलंट किलर टायप जातलें न्ही मिटिंग्यो बी व्हडल्यो जाता म्हणून लोकांच्या मनान जें कितें आहा तें लोक मागीर आपल्याक जाय तशें करता न्ही पूण लोकांच्या मनांतलें कांय अजून तरी दिसना ना तशें कांय दिसना कोण कितें काय कोणाक मारतले कितें मारतले तें कांय सांगूंक शकना CM आहा न्ही हांगासरलो प्रमोद म्हणून कांय कळना न्ही दोनाय वाटेन बरें आसा न्ही पूण जो ताका ऑपोजिशन कोणा काँग्रेस आनी फायट कोणा भितर फक्त काँग्रेस आनी BJP पूण हांगा 12 जाण रावल्या मरे बाकीचे ते बेश्टे नांवांक रावल्या तांकां व्हडलेशें स्कोप कांय ना तर बाकीचे रावले ते बेश्टे नांवांक तांकां कोणें पळोवंक सुद्दां ना व्हडलेशें MG आनी काँग्रेस आनी BJPत फायट जातली पूण आतां मुख्यमंत्री म्हणून प्रमोद सावंताचें काम सगळ्यांक खबर आहा काँग्रेसीचो जो सगळ्यांनी आहा ताचें काम कितें आसा हांगा तेणेनूय म्युन्सिपाल्टी येवन नगराध्यक्ष जालो तेन्ना तेणेनूय म्हणून काम बरें केलां हांगासर
खूब काम बरें केल्लेलें आहा म्युन्सिपाल्टी आसता तेन्ना काम बरें केल्लेलें आहा तेणें. पूण ताजें काम फक्त म्युन्सिपाल्टी ते पुरते मर्यादीत आहा काय गांवांनी सुद्दां आसा? गांवांनी सुद्दां तें काम बरें आसा. बरें बाकीच्यां कडेन सुद्दां तेजें काम बरें आसा गांवांनी सुद्दां. हय सो ताका लागून तुका दिसता 50-50. हय हय 50-50 सांगूं शकना अमकोच येतलो अशें पूण 50-50. आमी आतां वेंचणुको निवडणुको लागीं पावल्या. ओके, तुम्ही मत दिता काय ना? दिता दर फावट दिता. ओके, आता ह्या फावट कितें सिच्युएशन सांगा, म्हणजे कितें वातावरण आसा? आता सध्या वातावरण कितें ना पूण BJPचेच हे आसा सध्या. अपक्ष रावन कितें फायदो ना न्हू. BJPचे सत्ता ते BJP सीट येता अशें म्हाका दिसता. हय ह्या फावटी कित्याक लागून दिसता तुका बीजेपीन कामां केल्या किंवा कितें केलां? केल्या तशी कामां. BJPन कामां केल्ली आसा आनी सांकळेन सुद्दां ह्या आतां BJPन चडशी कामां केल्ली आसा. पण सध्या BJPचे सीट येता अशें म्हाका दिसता. न्हू लोकांची कांय गॅरंटी ना हांगा. लोक एक उलयता करता एक. पूण तूं जेन्ना मत दिता तूं कितें चिंतून मत दिता आमदाराक? कसलो आमदार जाय तुका? काम करपी जाय न्हू. काम म्हणजे कितें? काम म्हणजे लोकांक सर्वीस दिवपाक जाय. लोकांक सर्वीस दिवना जाल्यार एटलिस्ट खंय तरी एटलिस्ट तांकां हेल्प तरी करपाक जाय न्हू. आतां आमी पळोवन हांगा काम करता ते आमकांय गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हटल्यार कशें जातलें. एटलिस्ट कितें तरी काम जाय न्हू भुरग्यांक. सो सद्या लोकांची कामां जाल्या, भुरग्यांक कामां बी मेळ्ळ्या हांगा? ना थोड्याच जाणांची सो ठरावीक मनशाची जाल्या कामां. बरें, ज्यांचें काम मेळूना तांचो राग ह्या वेंचणुके भितर दिसतलो अशें दिसता तुका? हय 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 शुवर 100%. लोक सध्या तशेंच उलयता. सध्या लोकांक तोच राग आहा न्हू. आनी लोकांक कितें बदल जाय? बदल जाय अशें म्हणटा लोक. पळोवया आतां कितें जाता तें. सांखळे मतदारसंघात दादल्यांपेक्षा बायलांचे मतदारांची संख्या चड आसा. ह्या फावट बायलांक कोणा वटेन मत दिवपाची इच्छा आसा? आता कितें सांगू 50-50 जातले कशें दिसता. पूण हांगा बायलां चड संख्येन आसून सुद्दां तुमी बायलां कोणूच हांगा निवडणुकेक उबी राविल्ली कित्याक दिसना? हांव रावला एकदां. अपक्ष रावला एकदां म्युन्सिपाल्टीची. पूण हांगची बायलां फुडें सरतात लिडरशीप बी करपाक? सरता सरता. सध्या सांखळे मतदारसंघाचे तुज्या मतान प्रश्न कितें आहा? प्रश्न कितें म्हणून सांगू. म्हणजे हांगाचे कितें प्रश्न आहा? प्रश्न म्हणजे सध्या बाजार बिजार सगळे डावन जाल्या. कांय ना तशें. करता करता म्हटलें काय चेडो म्हाजो आतां सिवील इंजिनियर 3 वर्सां जाली. डिग्री घेतल्या बेकार आसा. ते चेडूय बेकार आसा. ताणें BBA केला HRान. कोण आयकून घेता? आमी कितल्या फावटी गेली. 2 कडेन गेली मिनिस्टरा कडेन. करुया करुया. थोडे म्हणटा धंदो आसा तोच पळया. तो म्हणटा आपूण इतलो शिकला कितें उपयोग शिक्षणाचो. भुरग्यांच्या मनाचो मागीर परिणाम हे जाता न्ही. खंयचोय सरकार आयत जाल्यार हो नोकऱ्यांचो आनी जॉबाचो प्रश्न सुट्टलो असो तुका दिसता? ते तेंचेर आसा न्ही. आमी बरें म्हटलें म्हणून. ते जॉब दिवपाचे, जॉब आपणें मेळोवपाचो, जॉब तयार करप तांचें काम, पूण जॉब मेळप आपलें काम. सो तुजो भुरगो केन्ना चिंतूना की आपूण गोंया भायर ट्राय करतलो गोंयान ना जाल्यार? तेका आसा इच्छा गोंया भायर वचपाची. आसा तेका. तुज्या आमदारा कडल्यान अपेक्षा कितें आहा? दिवंक जाय न्ही एकट्याक तरी. जॉब इतलेच तुजी अपेक्षा? आनी कितें बाकीचें आसा आमचें. टीम चलयता आमी कशें. गांवचें कितें तरी करूंक जाय न्ही. कितें तरी अशें म्हणटा करूंक जाय भुरग्यां खातीर बी. आतां इतले सर्विसेक भुरगीं घरा आसात शिकून 3-3, 4-4 वर्सां. तेंचें मातशें पळोवंक जाय न्ही. इतलें आनी कितें आमकां जाय. तूं मत दिता काय ना? दिता. पूण ह्या फावट अशें तुका कितें बदल जातलो कसो दिसता? हेवटें काय तेंच जातलें? कांय खबर ना सर. आतां म्हागे घोव म्हणल्यार आमी डायरेक्ट सांगता सकलानीक सपोर्ट हे फावट. कित्याक 2 वर्सां हे कितें जाल्लें आहाय न्ही तितून आमकां येना. पण हे फावट आमी सकलानीक सपोर्ट करता काँग्रेस. डायरेक्ट सांगता सर मनान आहा ते डायरेक्ट आमगे. कळ्ळें न्ही. लोक महिला मंडळ हे ते बायलांचे ते डिसिजन आमचेर ना. पण आमी डायरेक्ट सांगता आमी ह्या सकलानीक सपोर्ट. तूं दिता मत दिता दर फावट? दिता. मत दिवन कितें फायदो जाता दिसता तुका? ताचो फायदो कितें जाता. तूं आतां इतलीं वर्सां मत दिता तेन्ना मत फायदो जाला. कांय फायदो जावना म्हाका. आमच्या सारक्या कोण पळयत ना. गरिबांक कोण पळयता? कांय पळयना.
पूण सरकाराच्यो कितें कितें येवजणी बी आसा मगे बायलांक बिलांक पयशे दिता तुका मेळटा पयशे येता 2000 तितलेच आनी कांय ना अशें आतां कितें दितलो जाल्यार कोण कांय दिना आमकां हय 2000 कांय जायना ना ते ती घेता आमकां हेका न्हू तें तितले 2000 कितें घेता म्हाका सांग तूं मत दिता तें कितें चिंतून मत दिता लोकांचे बरे जावं आमचे बरे जावं म्हणून दिवंक जाय विकास बरे जावंक जाय म्हणून दितलो आनी कितें काय तूं सांखळेचोच मूळ हय म्हाका सांग ह्या फावट कितें चिन्ह दिसता तुका कितें बदलावण जाता जातलें म्हणटा बदल 100% जाता तो पयलींचो आमदार येवचो ना आनी दुसरो आमदार येतलो अशें दिसता वो कैसे बी बदलावणी जाता ताकाच दिवं जाय म्हणून मुख्यमंत्री म्हटल्यार तेणी जशें काम करपाक जाय तशें तर कांय करूना तेणी अशें म्हणजे कोण प्रायवेट सेक्टरान कोण कामाक आहा तेका कितें म्हणजे प्रायवेट सेक्टरांचे लेबर पॉलिसी बी कितें अशें कितें करपाक जाय जाल्यार तेणी कांय करूना तशें आनी हे फावट शुवर कितें तरी चेंजीस जाता सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आतां तुमचो गांव जो आतां वेळग्या तो सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा वेळग्या गांवांत तुमच्यो समस्या कितें आहा हांव सुल्लाचो हरशी सुर्ला खंय खंयच्या वाड्यार गांवकराडा गांवकाराड्यार सुर्लान कितें प्रॉब्लेम आहा सुल्लान प्रॉब्लेम खूब आहा एक मेन म्हटल्यार अनएम्प्लॉयमेंट इशू खूब आहा भुरगे शिकोवन बेकार आहा अशें ना की भुरगे शिकोना अशें की भुरगे शिकलेले आहा पूण तरी पूण भुरगे बेकारूच आहा अजून इफ जर खंय खंय कंपनीन कामाक वयता जर जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट कामाक वयता येस आनी जे भुरग्यांचे आतां थोडे अशे भुरगे आहा जेंची एज 40 क्रॉस जाल्यार तरी ते भुरगे बेकार आहा तशें आनी तिंका वयल्यान कोण पळयना इलेक्शन लागीं पावता तशें ते घरा कडेन येता हेचे कार्यकर्ते जाल्यार कोण तांकां पळोवन सुद्दां घेना हरशीं फक्त इलेक्शनाक फक्त प्रचाराक यूज करता कॅम्पेनिंगाक आनी कांय करिना पूण ते सगळेच पक्ष करता काय एकूच खंयचे पर्टिक्युलर सगळे पक्ष तशेंच करता सगळे पक्ष तशेंच करता कोण जशें आतां कोण बारीक लोकांक कोण पळोवनूच घेयना फक्त कोण तेंचे मेन आहा कोण ते आपले कामां सादून घेता लोकांक एकटे करता आनी तर बाकीच्या लोकांक कोण पळोवनूच घेना बारीक लोकांक सगळें सेम आहा सर ह्या दिसांनी तशें कांय ना म्हणजे सद्या प्रमोद सावंतूच ह्या दिसांनी आहा कित्याक म्हणटा तूं प्रमोद सर कामां केल्या सर हे सायडीन सरान आमच्या कामां बी केल्या भुरग्यांक थोड्या कामाक बी लायल्या कित्याक आनी आयज कारण जे कोण काम करता तेंच्या वाटेन सद्या आमी आहा लोकांची कामां जाल्यां तुज्या मतान मायनिंग हो ह्या वाठारांतलो ह्या मतदारसंघांतलो एक मुखेल उद्देग कितलींशींच वर्सां जालीं आतां मायनिंग बंद आसा मायनिंग बंद जाल्ल्यान हांगा वर्दळ सामकी कमी आसा नाजाल्यार पयलीं हांगा दीस रात ट्रक चलताले हेर विंगड दुकानां आसतालीं विंगड उद्देग आशिल्ले आनी ताका लागून सगळ्याक वर्दळ दिसताली सद्या मायनिंगाचे हाल सामके वायट आसा ताका लागून ही मशिनरी सुद्दां अशीच पडिल्ली आसा तिका पळोवपी कोण ना तिका पाचारपी कोण ना आनी ताका लागून हाचे वयल्यान तुमकां चित्र स्पश्ट जाता ह्या मतदारसंघात नेमकी परिस्थिती कितें आसा नमस्कार रवींद्र साहेब जेव्हा तुमची युतीची घोषणा झाली संजयजी होते राष्ट्रवादीचे प्रफुल्ल पटेल होते जितेंद्र आव्हाड तिथं होते त्यांच्याशी मी बोललो त्यांना मी एक प्रश्न विचारला तोच प्रश्न मी तुम्हाला विचारतो तुम्हाला वाटत नाही का तुम्ही गोव्याच्या ह्या निवडणुकीमध्ये थोडी लेट एंट्री घेतली देर आहे दुरुस्त आहे उशीर आलो तर दुरुस्त आलेलो आहोत आम्ही आणि हा एक अभिमान आहे आनंद आहे की गोव्यातील जनता शिवसेनेची वाट पाहत होती आदरणीय शिवसेना नेते संजय राऊतजी ह्यामध्ये खूप लक्ष घालून काम करत होते आणि आदरणीय पक्षप्रमुख उद्धवजी ठाकरे यांच्या मार्गदर्शनानुसार ते आणि आमचे जीवन कामत हे दोघंजण इथे खूप राबत होते आणि असा एक विचार आला की बाबा आपण सातत्यानं काम करतोय
पण मग राजकीय चळवळीत का उभे राहत नाही आणि त्या पद्धतीने उभं राहिलं पाहिजे. आणि मग हा निर्णय झाला की शिवसेना आत्ता या ठिकाणी निवडणूक लढवेल. महाराष्ट्रात एक वेगळा प्रयोग या देशामधला पहिला घडला. तो प्रयोग घडला की काँग्रेस, राष्ट्रवादी आणि शिवसेना एकत्र आली. मग तो प्रयोग इथं करण्याचा प्रयत्न केला, त्याच्यात थोडा वेळ गेला. पण शेवटी मग राष्ट्रवादी आणि शिवसेना एकत्र येऊन इथं निवडणूक लढवायचं ठरलं. आज आमचे 11 उमेदवार इथं उभे आहेत आणि धाडसानं उभे आहेत, पण तुमच्या ताकदीवर उभे आहेत. आम्ही तुमच्या धाडसाचं कौतुक करतो, पण मला एक सांगा, इतकी वर्ष शिवसेना गोव्यामध्ये काम करतो आहे, शिवसेनेला अजूनपर्यंत आमदार आलेला नाही. शिवसेना अशी महाराष्ट्रात जशी रुजली आणि फोफावली तशी गोव्यामध्ये रुजत का नाही आणि फोफावत का नाही? रुजत का नाही किंवा फोपात का नाही, कारण गोव्याचं संबंध जो थोडासा इतिहास आणि येथूनच्या जनतेचं सगळं राहणीमानाची जी पद्धत आहे ती वेगळी आहे. तिथे आम्ही घड्याळाच्या काठीवर धावतो, इथे सुशेगात असतं तसं. तर शिवसेना पण सुशेगात राहिली इकडे आता, त्यामुळे ती उशीर आली, पण आता कणखरपणा आलेली आहे आणि आता मजबूतपणे उभे राहणार. यापुढं आता मागचा इतिहास उघडण्यात मजा नाही. आता बघा, सागर घारकर तिथे उभा आहे, धाडसानं उभा आहे ना. कोणाचे सामान्य गोष्ट नाही आहे ती गोष्ट. जेव्हा घडते आणि इथल्या विद्यमान मुख्यमंत्र्यांचा फॉर्म 1.5 तास त्यांना घेता नाही आला, यातच आम्ही पहिली मजल मारली होती, बाजी मारली होती. त्यामुळे समजून गेलं पाहिजे की शिवसेना किती मजबूतीनं, दूरदृष्टीनं पावलं टाकते. आणि सगळ्यात महत्त्वाचं मी सांगू, हे सगळं बाकीचं सोडा, शिवसेनेचा जन्म मुळीच भूमिपुत्रांसाठी झाला, सन्स ऑफ सॉईल. आणि आज माझ्या गोव्यामधलं मी सातत्यानं पाहतोय की याच्यामध्ये सन्स ऑफ सॉईल जो आहे तो मागासला, तो वंचित राहिला. काही ठराविक माणसं सदन झाली, समृद्ध झाली आणि त्यांचंच राजकारण चालत राहिलं, पण सर्वसामान्य गोव्यातला माणूस तो मात्र मागे आजही आहे. हे जे काही दिसतंय सगळं सुंदर आहे, त्याच्यावर वादच नाही, पण ते कॉस्मेटिक आहे. ते सुंदर आहे, ते कॉस्मेटिक आहे, पोचत नाही खाली. खाली पोचलं पाहिजे आणि खाली पोचवायसाठी भगीरथ लागतो. आणि भगीरथाची गंगा न्यायची असेल तर शिवसेनेचा आमदार लागतो. आणि म्हणून सागर उभा आहे, सागर नाव आहे. हांगा शिवसेनेचे उमेदवार आसा ह्या सांखळे मतदारसंघा भितर ॲडवोकेट सागर दारगळकर. आमी बाब सागराक हांगा मेळ्ळे, जाणा जावन घेवया तांचें मत आनी तांची हांगा ह्या मतदारसंघा खातीर विजन कितें आहा. सागर बाब, हे पयल्या फावट तूं वेंचणूक लडटा? थँक्यू. म्हाका सगळ्यांत पयलीं सांगूचें दिसता, हांव इलेक्शनाक कित्याक रावंक सोदता तो. इलेक्शनाक रावपा फाटलें म्हाजें मुख्य धोरण म्हणजे हांगा जर एक प्रामाणीक मनीस जर प्रत्येक विधानसभेन एक्चुली प्रामाणीक मनीस जर पावात जाल्यारूच गांवांक लागून, राज्याक लागून कितें तरी करूंक शकतलो. आमचो जे सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा हो मायनींग बेल्ट, हांगा मायनींग डिपेंडंट खूब लोक आसा. आयज तुमी पळयतले 2012च्यान जी मायनींग बंद पडल्या ताका लागून लोक अक्षरशः भिकेक पावल्ले आसा. लोकांच्या घरा फुड्यान जे 2-2, 3-3 ट्रक आसले ते सामके कॉलमेन पाड जाल्ले आसा, तरी सरकाराक पडलेले ना. सरकार म्हणटा आयज स्टार्ट करता, फाल्यां स्टार्ट करता. आनी तांकां जर विचारलें की तुमचें धोरण कितें, कशें तुमी स्टार्ट करतले, जाल्यार तेंचे कडेन पॉलिसी प्रिपेर केल्ली ना, कशें स्टार्ट करतले ते. म्हाज्या कडेन बेस्ट पॉलिसी आहा. म्हाज्या हिसपान जास्तीन जास्त बेनिफीट मोस्ट अफेक्टेड लोकल्सांक मेळोंक जाय. कित्याक जेन्ना तुमी थंयसलो म्हाल काडटा तेन्ना थंयसल्या स्थानिकांच्यो बागायती नश्ट जाता, तेंची शेतां नश्ट जाता. तांकां तुमी कंपेन्सेशन दिता ना, दिता ती फक्त हमाली. हांगासल्यान माल काडपाचो आनी थंय व्हरपाचो, ट्रकाक दिता ती भाडेपट्टी दिल्ल्या भशेन. पूण म्हाका आतां सांग, सरकारान म्हणलां की आमी मायनींग सुरू करतले. आतां तुका कितें दिसता, सरकारान कशें मायनींग सुरू करचें? महामंडळ करचें काय ताचो लिलाव करचो? महामंडळ म्हणटा न्हू ती बेश्टी फकाणां. तुमी आतां पळयतले कदंबा महामंडळ गेला, प्रॉफिटान आसा तें. हो व्हायट एलिफंट जातलो आनी कांयच जावपाचो ना. म्हाज्या हिसपान ऑक्शन बरें आहात, पूण ऑक्शना पेक्षा आनी एक बरें आसा. कित्याक ऑक्शनान जेन्ना पयसो येतलो तेन्ना फूल राज्याक बेनिफीट जातली. मोस्ट अफेक्टेड लोकलांक कितें तर म्हाज्या हितून तकलेन एक कल्पना आसा. कितें करपाक जाय, एक कंपनी स्थापन करपाक जाय. त्या कंपनीचे 51% शेअर गव्हर्मेंटाचे आसूंक जाय आनी 49% शेअर आहा ते मोस्ट अफेक्टेड लोकल आहा तेंचे शेअर होल्डिंग आसूंक जाय. भितून जातलें कितें, जेन्ना ही कंपनी स्थापन जातली ती कंपनीनी रेजिंग कॉन्ट्रॅक्ट जावं एक्स्ट्रॅक्शन कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा ते ह्या ज्यो ऑलरेडी कंपनी आसा पळय, वेदांता आनी साळगांवकर, हांकां दिवपाचे आनी तांकां भितूंतल्यान 25% मॅक्झिमम प्रॉफीट दिवपाक जाय. उरलेले
50% जो शेअर हा प्रॉफिटांतलो तो ह्या कंपनीन घालपाक जाय. मागीर चिंता तुमी 50,000 शेअराचो व्हॅल्यू म्हयन्यान कितलो जातलो तो. कित्याक लागून कित्याक म्हणजे मेन म्हणजे तो प्रमोद चव्हाण मायनिंगचो अँड ही वील स्टार्ट द मायनिंग विदीन 6 months ही प्रॉमिस. पूण आतां हे 6 म्हयने तो आतां 3 वर्सां जालीं मुख्यमंत्री आहा. आतां ह्या 6 म्हयन्यांनी जातले कित्या वयल्यान गॅरंटी आहा तुका? कित्याक तो सांगता न्हू आमकां ट्रस्ट करूंक जाय न्हू. तो आमचो लोकल कॅन्डिडेट न्हू आमचो प्रमोद चव्हाण. तुमचो म्हणजे कित्या वयल्यान तुमची कामां करता म्हणून तुमचो काय तुमच्या जातीचो काय तुमच्या धर्माचो काय कितें? तो आमचो एरियाचो आहा हेका लागून आमी सपोर्ट करूंक जाय आनी आमी हेका रावला. तो प्रॉमीस केलो आनी आमी रावया. तुमी हाजे पयलीं ताच्या फाटल्यान राव तुमी पारंपारीक भाजपाचे मतदार काय? आमी पारंपारीक 10 वर्सां परिकर आसलो तेन्ना तर आमी. पण ताचे पयलीं कितें आशिल्लें हांगा वातावरण? हांगा पयलीं मोगोय आशिल्ली स्ट्रॉंग, काँग्रेसी आसताली. बीजेपी जालें बीजेपी आनी बीजेपी येतले शुअर. एक बऱ्या लिडराक अशें मत चिंतून दिता की फुडें तेणी बरें हें करचें म्हणून डेवलॉपमेंट लोकांची कामां करची आनी गांवाचो एक बरो विकास करचो. पूण हे सगळे लिडर जे मत दिता आनी जे सांगता तुका विकास करतले कामां करतले हे सगळे लिडर लोकांची कामां करता? आमच्या कडेन तरी कामां जाल्लीं आहा. सगळे डेवलॉपमेंट म्हण सगळे आमची चडशीं कामां जाल्लीं आहा. आतां उरला पेंडींग फक्त ती आतां येता त्या इलेक्शना नंतर आमकां सांगलां फुडली करतले म्हणून. सो आमकां होप सीएमाचेरूच आहा की तो हेज्यान फुडले येतलो आनी कामां करतलो असो म्हणून. आतां हांगा मायनिंगाचें खूब काम चलतालें. आतां मायनिंग बंद जाल्ल्या खूब जाणांक प्रश्न निर्माण जाल्या, बेकारी वाडल्या. सो मायनिंग सुरू जावचें अशें तुमकां दिसता? मायनिंग सुरू जावचें अशें दिसता कित्याक खुपूच अशें म्हणजे चडशे आमी सगळे लोक एवढेन डिपेंड आसले म्हणटा ते मायनिंगाचेर आनीक एवढेन आमकां इंडस्ट्री ना कांय ना. सो होप आहा सो हेज्यान फुडें तो करतलो मायनिंग चालू अशें म्हणून. पूण तुमकां हांगा मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आसा की तो मायनिंग सुरू करतलो? हय हय पुरो विश्वास आहा आमकां तेंचेर. आनी ह्या पंचायतीन तुमच्या सुर्ला पंचायतीन जोर कोणाचो दिसता? आमकां सीएमूच सपोर्ट सीएम. तूं म्हणटा पळय जोर दिसता, कामां जाल्या म्हणून जोर दिसता काय तो मुख्यमंत्री म्हणून जोर दिसता? कामां जाल्या म्हणून जोर दिसता आनी गोंयचो मुख्यमंत्री बी म्हणून. ह्या फावट तुका दिसता तोच येतलो? हय फूल स्विंग सीएमूच येता. कितें हांगा नेट कोणाचो? हांगा चड नेट बीजेपीकूच प्रमोद सावंत शिवार निवडयता. अच्छा तूं हांगा सुर्लान वातावरण सगळें बीजेपी? सगळें बीजेपी 94 हांव बीजेपीच वांगडा. अच्छा अच्छा अच्छा. सावंताक कित्याक? सावंतान कामां केल्या हांगा? कामां केल्या ते कामां हें डेवलॉपमेंट बीजेपीनूच केला न्हू आनी कोणी केला डेवलॉपमेंट सगळो. पूण ताच्या पयलीं आमोणकार आशिल्लो हांगा. आमोणकाराच्या टायमार काम जालें ना काय हाज्या टायमार चड काम? आमोणकार टायमार तशें काम जावंक ना तशें पूण जाल्लें थोडें तरी जावंक ना अशें ना. पूण खूब जाण म्हणटा जॉब बी मेळना म्हणून मरे अजून लोकांक. जॉब मेन प्रश्न जॉबाचोच आहा पूण जॉब आतां जातलें न्हू खंय पयलींच्या हेंच्यांनी कोणाक जॉब दिले तशें दिवंकूच ना न्हू एवढें. पूण हांगा लोकांचे तरी हेज्या प्रमोदाच्या टायमार थोडे तरी जॉब आमचे जाले हांगा. पूण म्हाका हांगा कितें आतां दुसऱ्या लोकां कडेन उलयता तेन्ना लोक म्हणटा कितें की मायनिंग बीजेपीन बंद केलें. मायनिंग बीजेपीन बंद केला ते खबर आहा लोकांक कोणी बंद केला ते. मायनीचो अतिरेक कोणी केलो ते लोकांक खबर आहा न्हू. ते आमी उलोवन फायदो काय ना. मायनीचो अतिरेक जालो म्हणून ती मायनिंग बंद जालें न्हू. पूण हांगा सगळें मायनिंगाचेरूच डिपेंड आशिल्लें. हाका मायनिंग सुरू जातलें दिसता? फूल मायनिंगाचेरूच डिपेंड आसलें. मायनिंग हें चालू जावंक जाय जातलें. पूण ते सरकारा कडेन सद्या कोर्टान आहा न्हू तें. हय चड करून हे सरकारान फोर्स केलें जाल्यार मायनिंग चालू जातलें. आतां ह्या फावट कोणाचोच नेट आहा गे? कोणाक मत दिवपाचो नेट आहा तुमचो? हो आमचो मंत्री सावंत. हेवटे सगळे सावंत? दोतोरी आमचो तोच आनी गोंय बी तोच. मनीस जाय म्हणून मत दिता. आमकां बरो मनीस जाय कितें परिवर्तन कितें घडून हाडटलो बरें लोकांची कामां करूंक जाय लोकांक कितें तें हेल्प करचो. कोणाचें पळोवंक जाय न्हू कोणाचें कितें ना आसा तें कोणाक कोण सर्विस आसा जाल्यार ना नासलेल्यांक कितें आदार दिवंक जाय न्ही. आसलेल्यांक कोणूय दिता. हांगा कोण आमकां पळयत ना ही वसळ आमची घरा पळय कशी आसा कोण नासलें एका वालीच कोण ना. एका तेंपार म्हाका याद जाता हो सगळो तुमचो वाठार आशिल्लो बाजार भरलेलो देवळालें दुकान आशिल्लें थंय आमी ल्हान आसतना येवपी हांगा खंयचे फोंडेचे लोक हांगा येताले. आतां हांगा कोणूच ना पळय. आतां आमचे दीस कशे काडपाक आमी पळय आतां आमकां सर्विसीन आमचे भुरगे शिकले बेकार आमचो धंदो जावना. धंदो कित्याक ना? मायनिंग बंद म्हणून? मायनिंग बंद सगळें कसलो कांयच ना न्हू. लोक पॉप्युलेशन ना न्हू. लोक वस्तीच ना न्हू. तुमच्या मतदारसंघातलो तो मुख्यमंत्री आहा मरे. तो मुख्यमंत्री म्हणटा मायनिंग आपूण सुरू करतलो. करता तेन्ना मागीर आतां तो आसना दीस आहा मागीर
करून दाखवता आनी कितें पळोवता तूं सगळ्यांचो मुख्यमंत्री तुमी समजूं जाय तुजी सगळी प्रजा तुजीच न्हू सगळे लोक तुजे म्हणटा तूं बापूय कसो आमचो एक सगळ्यांचो सगळे होल फॅमिली तुजी म्हणटा तुवें सगळ्यांक पळोवं जाय आपली प्रजा कोण सुखी आहा कोण जेयता खाता हें पळोवन सगळ्यांक पूण तशें जायना म्हणटा तशें जायना पूण ह्या फावट कितें बदल घडटलो हे फावट कितें परिवर्तन घडून हाडूंकूच जाय परिवर्तन घडूं कित्याक पळयलां न्ही सगळ्यांचें कांयच अर्थ ना आमी आहा म्हाका 60 वर्सां जालीं बेता म्हणजे आमचें आहा तशेंच आरोग्य आमचें हें दुकान पळय कितें आहा तें सगळी परिस्थिती घरा पळय लोकांची कशी आहा कितें सुदारना असले 50-60 वर्सां पयलीं आहा तें आसा तुका कितें दिसता हांव बीन म्हाका दोतोरान कामाक लायल्लो रोहिनी भवना सांखळी म्हाजी इंटरव्यू घेतली ते कडेन म्हाका खबर ना तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून तो 4.5 वर्सां केलें काम सण काम भायर काम करूंक व्हरप तेणी आमकां कितें बाकीचे स्टाफ आसलो पळय न्हू ती ते दोतोराच्या घरा कडेन वयताली प्रमोद सावंताच्या घरा कडेन वयताली पगार घालिना हे घालिना ते घालिना म्हणून आमी वचना आसले आनी हांव त्या भुरग्याक सगळे म्हाज्या वांगडा काय आसले पळय तांकां थारयतालो पगार तो आयचो फाल्यां मेळटलो हो आनी आमकां बरो जॉब दितलो तो भायर काम करूंक व्हरप तेणी आमकां सगळ्यांक ते दिताले 100 रुपया आनी साकळ्यान बिचोली सोडटालो म्हणून तो कितें ते कोणी म्हाजे पयशे जो दिवना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कितें तुमी काम तुजी लोकांची कामां जाल्या पूण हांगा ती म्हाका खबर ना कोणाची कामां केला ती कितें त्या खातीर आमी ते व्हडल्यान ना आमी आतां आमच्या धर्मी संघांनी ते व्हडल्यान आसतले आमी आहात तुमी हांगा बदल हाडूंक सोदता हय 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 आमी तेच्या फाटलो ना हे प्रमोद सावता फाटल्यान आमी ना कितें सुरवात केल्ली तुमी भवन पळयशाला हांगा तो डेवलॉपमेंट केलो म्हणटा कसलो डेवलॉप एक इंडस्ट्री येयली हांगा इंडस्ट्री ना फॅक्टरी कांय ना भुरगे चडशे बेकार आसा आमकां एक्सपेक्टेशन सगळे गोवोरमेंट दिवंकूच शकना कोण न्हू ते बरोबर आसा मायनींग बंद आसा मायनींग चालू जायना म्हण खबर आसतना मायनींग चालू करतले म्हणटा आमचो आमदार आमचो तोंडावलो आमचो बरो म्हाका पीस होता तो हांव हें करना तेजे हें करना तुका पूण कितें आसा लोकांक कितें आसा काम खंयचो तरी जाय बेकार रावन लोक करतले कितें आं पोटां कशी भरपाची मायनींग आसली सगळी वटेन बंद पडल्या आनी दुकानां बिकानां बेश्टी नांवाची कांय चलना हांगा कितें जाल्यार कांयच चलना हांगा ते ताका सुद्दां खबर आसा कितें हांगा तेणी 2-4 वर्सां तरी क्लीन चलयलें आनी हांगासून तो मोठो व्हडलो जालो म्हणजे हांगा पयलीं पळोवपाक जाय आसलें हांगा कितें जाय लोकांचे गरजो न्हू सगळे एकान एक तो सगळ्यांक वळखता हांगा वळखना असो कोणाक ना आनी कर्मदळ हितून आमच्या हितून सुद्दां आमकां एक CM एक मोठें पद येयल्लें हे येदे व्हडलें पद येवन जर तूं हांगा कांय डेवलॉपमेंट करूंक शकना जाल्यार आमदारासून वेगळें जावचें ना हें कळटा ना मतदारसंघात कितें मारे आहा सध्या आमच्या हांगा सद्या सगळे काँग्रेसूच चल्ला कित्याक CMाक इतलो चान्स गावल्लो आनी तेणी कांय करूंक ना CM कितलेशेच ताका मिनिस्ट्री गावल्ली पूण तरी आसतना आमकां भुरग्यांक कामाक गावंक ना हांव सुद्दां एक इंजिनियर हांव सुद्दां बेकार आहा कितलेशेच ग्रॅज्युएट बी खूब जाणां आहा गांवांत तरी कामां करूंक ना तेंची म्हणून सगळे लोक बेजारले आनी सगळे काँग्रेसीकूच सपोर्ट करता पूण खूब जाण म्हणटा हांव तेवटे साखळे बिकळे भोंवलो तेवटे म्हणटा लोकांची थोडी कामां जाल्या म्हणून ते पयशे घेवन कामां जाल्या सगळ्यांचीच पयशे घेवन कामां जाल्या त्या वटेन नाजाल्यार कोण कोण बूथ अध्यक्ष बी आहा तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक घातला बाकीच्यांनी कितें करपाचें हांगा कितें प्रॉब्लेम कितें काम एक आसा तो हांव समजूं शकता जॉब एक आनी कितें प्रॉब्लेम आहा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत हांगा आमच्याच गांवांत म्हणटा एम्बुलन्स सारकी ना 108 कॉल करतले म्हटल्यार अर्देवर बी काडटा कोण मरता सुद्दां जाल्यार हॉर्सवेन बी कांय ना हांगा भुरग्यांक खेळटाल्या ग्रावंड ना कांय ना तो कितें म्हणटा रस्ते केले म्हणून जायना न्हू ते आमची कशी पोटां भरतली हांगा मायनींग सद्या बंद आशिल्ल्यान लोकांचेर बेकारीची कुराड कोसळ्ळ्या लोकांचे धंदे बंद जाल्या लोकांचे हाल जाता आनी ताणें आतां आमकां खूब कडेन म्हणटा ना आतां 6 म्हयन्यांनी म्हणटा तो मायनींग सुरू करतलो ताका लागून आमी ताका निवडून दितले तुका कितें म्हणपाचें आहा ताचें मायनींग ती सुप्रीम कोर्टाचें बंद जालां ती हेज्या हातीन काय ना आनी मायनिंगे खातीर कितलेशेच लोक हांगा पेंटर आसा मागीर गॅरेजवाले आहा शॉपां हॉटेलां बी चलताय ती सगळी बंद पडला कितलेशेच हांगा ड्रायव्हर आसा किलिंडर सगळे वयताले सगळे बंद पडला आतां पूण तुका दिसना तो मायनींग सुरू करतलो कशें मायनींग सुरू जावचें ना ती सेंट्रलाचे सुप्रीम कोर्टाचे येयला न्हू ती जावंक ना आनी मायनींग बंद आहा ती इंडस्ट्री सुद्दां हाडूंक ना 2-3 इंडस्ट्री आहली जाल्यार सगळे भुरगे थंय कामाक आसतले आहले पूण वारें कोणाचें म्हणजे प्रमोद सावंत जर नाका जाल्यार दुसरो उमेदवार कोण आहा आमचो धर्मेश सगळ्यांनी आसा धर्मेश आनी त्या भायर आनी 12 जाण टोटल 12 जाण उबे रावल्या मरे तांचो कितें परिणाम जातलो सगळे 12 ते वोट स्प्लीट करूंक रावला आनी सीएमानूच दवरले आसता वोट स्प्लीट करपाक ताका लास्ट टायम सुद्दां आमी काँग्रेसीक वत मारलेले कित्याक सांग हांगा बदलाव जाय म्हणून
हो तो आतां पळय हो तो रोड आसा जेन्ना 2007 ते 2012च्या पयलीं जेन्ना काँग्रेस आहली पळय तेन्ना हो तो रोड बांदलेलो भितर अशें खूब कितें आसा तो आमचो पॅड आसा पॅडूय आमकां काँग्रेसीन बांदून दिल्लो मंटप आसा थंय देवूळ आसा सगळें काँग्रेसीन केल्लें 2012 ते 2022 स्टार्ट जाली कितें डेवलपमेंट केलें हेंच्यांनी हांगा कांयच डेवलपमेंट ना हो तो रोड पळय तोडफोड करून आसा कितें केला रोड हो तो रोड इतलो क्लीन आसलो आमकां सगळो काँग्रेसीन बांदून दिल्लो पायपलायनीची कामां करून दिल्ली सकयल आमच्या देवळा कडेन जो रोड आसा तो सगळो काँग्रेसीन बांदून दिल्लो हांगा तर आमकां आतां कांयच डेवलपमेंट दिसना 2012 ते 2016 सोडूच 17 ते आतां 22 जाले त्या मदीं आतां CM आतां आमचो आसलो तेन्ना ते पूण हांगा कितें डेवलपमेंट आहा कांय ना 2019 आमी हांगा पास आवट जाले खूब जाण आसा हो आसा 2018 पासींग आसा पास आवट जाल्लो आसा कोणाक जॉब आसा आमी 2 वर्सां बेकार उरले आतां खंय ना खंय कॉन्ट्रॅक्टाचेर कित्याक जॉबा जाय म्हणून घरा बसून कितें जातलें जॉबा जाय म्हणून आमी खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टाचेर वयता पूण थंय आमचें फ्युचर सुद्दां सेक्युअर ना पण तूं म्हाका सांग आतां तुमी जे धर्मेश सकलानी म्हणटा तुमकां चेंज जाय तो जाय तुमकां धर्मेश सकलानी कडल्यान कामां जातली कशी दिसता म्हणूनच आमी ताका सपोर्ट करता फूल सपोर्ट करता आनी आमच्या वांगडा खूब आमचे भाव भयणां सगळीं आसा आमच्या वांगडा जे सपोर्ट करतले ताका आनी तो आमकां तेजेर विश्वास आसा पूर्ण विश्वास आसा की तो आमची सगळीं कामां करतलो म्हणून आमी तेज्या फाटल्यान रावल्या तुमच्या दादल्या पेक्षा बायलांची संख्या चड आसा बायलां मतदारां चड आसा तूं जेन्ना लोकांक मेळटा आनी तुमची बायलां तुमचो विचार कितें आसा ह्या निवडणुकेंत आमकां धर्मेश सांगलांनीच येवचो म्हणून हें आसा तोच येवंक जाय आनी सगळें बरें जातलें म्हणून आमकां फूल विश्वास आसा कित्याक आमी खूब प्रमोद सावंताक निवडून हाडून पळयलें आनी कांयच सुदारणा जावना आमच्या गांवांत आजून सुद्दां आमकां तो आश्वासनच दिता आनी कांयच जावन पडना तो आमकां विश्वास आसा की धर्मेश सांगलांनी येत जाल्यार कितें तरी जातलें आमच्या गांवांत आनी आमच्या भुरग्या बाळांकूय नोकऱ्यो मेळटल्यो सगळें जातलें म्हणून तुजे कसले प्रश्न कितें आसा हांगा तीच आमकां पळय आमचो बिझनस म्हाज्या घोवाचो आहा तो बी आमचो सगळें बंद पडला सगळें हे फक्त मायनिंग लागून जालो कित्याक म्हाजो घोव पेंटींग करता आमचे सगळेच प्रॉब्लम आमी त्रासान म्हणटा तशी सगळी फोन हे ते सगळें जालां म्हणून आमकां आतां काँग्रेस सरकारच येयल्लो जाय आनी कितें तरी सुदारणा जातली म्हण आमकां हें आसा तुका बदल जाय बदल जाय बरें बाय आमी हांगा तुमच्या मतदारसंघान आयल्यात पळोवपाक हांगा वातावरण कितें आहा आतां 14 तारखेक निवडणुको जावपाच्या इलेक्शन आसा गांवांत ह्या सायडीक हवा कितें चल्ल्या हवा ह्या सायडीन सबंद MG पार्टीची चल्ल्या महाराष्ट्राची गोमंतक पार्टीक सध्या हें आसा ह्या आमच्या गांवांत आनी सांखळी मतदारसंघात एक बऱ्यापैकी एक आमकां पत्रकार तरूण महादेव खांडेकर हो बऱ्यापैकी एक भुरगो आमकां ह्या मतदारसंघात लाभलेलो आसा ताजो निभाव कितें लागतलो अशें तुका दिसता आतां सांगपाचें म्हणजे हे दोगूय जे आहा धर्मेश सगलानी आनी हो धर्मेश सगलानी फाटले फावट पडलेलो हांगासर काँग्रेसचे तिकेटीक 8,000 मतां घेतलेली तेणी आनी दोतोर आमोणकार आसलो इंडिपेंडंट तेका लागून हो येयलो पूण एक फावट हे दोगूय लोक नाका म्हणटा आनी आमचो हांगासलो सांखळी मतदारसंघाचो हो आमच्या गांवचो जो म्हादेव खण्याकार रावला एकाच निवडून हाडुया म्हणटात लोक आनी आमी आतां सगळ्याक हे दौरो केला सगळ्या गांवांनी भोंवन पळयल्यार म्हाज्या परस खूब आहा सगळे जाण म्हणटा ते कसल्याच हितून ना आनी कितें आहा हांगासर आमच्या मुख्यमंत्र्यान लोकांक सर्विसो दिता म्हणून सांगलें तांकां काय तेंच्यांनी सर्विसो दिवंक ना त्या खातीर आनी एक हें आयलां आनी मुख्यमंत्री आतां भोंवाय बी ना तेजे कार्यकर्ते तांकां सुद्दां तितको लोक आतां हें करिना एवॉर्ड करिना स्वताचो बरें म्हाका सांग हांगा प्रश्न कितें आसा ह्या मतदारसंघान तुमच्या आनी ते प्रश्न सुटावे काडपा खातीर आमदारान कितें प्रयत्न केल्या पयल्यान पयलें म्हणजे बेकारी वाडल्या आमच्या सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन मायनींग एरिया आसल्या कारणान सबंद मायनींग ठप्प जाल्लें आसा लोकांचे ट्रक हे पळय दिसतात तुमकां कशे उबे आसा ते आनी व्हडल्यान व्हडले म्हणल्यार हो एम्प्लॉईज जो कामगार जे सर्विश्यो कोणाक जाय त्यो सर्विश्यो गव्हर्मेंटूच दिवंक ना दिल्या जाल्यार एका घरान तेंच्यांनी तेजे फॅमिलीच्या 20 लोकांक तरी दिल्ले आसा कार्यकर्त्यांक आनी हांगा लोकांचेर सरासरी अन्याय जाल्लो आसा हो एक आनी बेकारी भयंकर वाडलेली आसा ह्या आमच्या कारण मायनींग बंद आसल्या कारणान ही बेकारी वाडलेली आसा बेकाराचो हो व्हडलो एक प्रश्न आसा आनी त्या पद्दतीन हांगा जे कितें विकास जावंक जाय आसलो आमचे सांखळी कॉन्स्टिट्युएन्सीन तसो विकास हांगा ह्या 10 वर्सांक जाल्लो ना
आणि पूण खूब जाण लोक म्हणटा त्या सायडीक हांव दुसरे कडेन सुद्दां भोंवतालो सांखळे वेगळे. थोडे लोक म्हणटा कामां जाल्यां, थोडे लोक म्हणटा कामां जावना, थोडे लोक म्हणटा आपल्याच मनशाची कामां जाल्यां, बाकीच्याची कामां जावना, थोडे लोक म्हणटा विकास जाला, रस्ते बांदले म्हणटा ताणें बरें केलां. ताजी अशी प्रतिमा म्हणजे आख्ख्या तुज्या ह्या मतदारसंघात ताजी प्रतिमा कितें आहा, तुजें कितें म्हणणें आसा? म्हाजें कितें म्हणणें, हो रस्तो आमचो तेन्ना केल्लो न्हू, आजून कित्याक जावना? हय, गुरदास गांव हो सरपंच तेन्ना, पूण कित्याक जावना तो? पण आता तुमकां दिसला न्हू रस्ते कशी दुरुस्त जावना. इतकें आमकां आता तो आमची दोनदा हांगा भुरग्यांक निवडून लावपाची हें करपाचें आमच्या कडेन त्या कडेन दोनदा वचपाचें निवडून येयला लायकीच आणि रस्त्याची ही परिस्थिती मेन रोडाची. हांव 2 फावटी गेलो त्या कडेन, 3 फावटी, जाल्यार तो म्हाका सांगता सुभाषाक सांग म्हणून. कोण सुभाष पूण हांव नकळो. पूण हाजे बदली ह्या मतदारसंघात दोतोर आमोणकार आशिल्लो तुमचो उमेदवार. ओके, ताजे उपरांत आतां हो. ओके, ताज्या कारकिर्दी भितर रामणकाराचे आनी प्रमोद सावंत तुमकां फरक कितें दिसता? जमीन आसमानचो फरक आसा. दोतोर आमोणकारान एक बऱ्यापैकी काम केल्लें ह्या मतदारसंघात. आतां पळया, ती आमच्या कुडण्यान थंय टाकी बांदलेली आसा, ते अक्षरशः किडे पडल्या भितर. ते उदकूय हांगा आमकां गांवांक हें जातलें आसलें. एक टाकी बांदलेली पयलीं, ती कॉलॅप्स केली आनी दुसरी टाकी बांदल्या, पूण भितर काय उदक अजून ना. पूण म्हाका सांग, तुमच्या भितर जर मतां जर विभागली म्हणजे मगो, काँग्रेस आनी भाजपा, हाजो फायदो भाजपाक जातलो अशें दिसता तुका? ना, हेजो फायदो MGPकूच जातलो, मगो पार्टीकूच जातलो, कारण तो स्वच्छ उमेदवार आसा. पूण मगोची पक्षाची हांगा पारंपारीक मतां आसा? कितलीं आसा? जवळ जवळ पयलीं हांगासर MG शिवाक पार्टी येनासली. हांगा फक्त एकदांच येयला ती काँग्रेस. न्हय, अच्युत उसगांवकार, ताजे उपरांत कांता सुर्लाकार. अपक्ष न्ही, काँग्रेस अर्स तेन्ना ती, काँग्रेस यू मरे. अपक्ष येयल्लो, घोडो चिन्ह आसलें तेजें, आनी कांता सुर्लाकार अपक्ष येयल्लो. अच्युत तेजो पराभव कांता सुर्लाकारान केलो. तेज्या उपरांत हांगासर काँग्रेस येयलो, तो वेऱ्याकार येयला, चंद्रकांत वेऱ्याकार साखळेचो. पूण म्हाका सांग, हें कशें घुंवलें पळय? आतां पयलींचे हांगचे म्हाका खुबशे जाण मतदार आसा ते म्हणटा की आमी पयलीं आदले MGचे, हो सगळो MGचो बाले किल्लो आशिल्लो मगो. हे MGचे कार्यकर्ते आनी हे लोक BJP कडेन कित्याक गेले आनी कशें गेले? हांगासर ते आतां हें करतात न्हू, एलायन्स करता. एलायन्स करतकून हो जो हे भाग आसलो तो गेलो BJPक गेल्या कारणान MGचे लोक भायर पडले न्हू, तांकां मतां कोणाक मारतले, BJPक मारतले पडले. म्हणून हांगासलो शिव जो गायब केलो तो BJPन गेलो. म्हणून आतां तो परत शिव आमी आतां सगळ्याक जे भोंवता तेन्ना आमचो शिव परत येयलो म्हणटात लोक, आनी ह्या शिवाच्या फाटल्यानूच आतां रावंक जाय. म्हणून आतां पाळी वेळग्या हांगा तर सबंद शिवाचो आजून सुद्दां हे भरपूर लोक आहा. तर सांखळे बी आहा, आमी काल सांखळे भोंवले, सांखळे बी म्हणटा आमचो परत शिव येयलो हांगासर. आनी आमी आतां आनी भुरगोय बरो आहा, त्या खातीर आमी शिवाकूच निवडून काडया म्हणटा. तर हो आशिल्लो सांखळे मतदारसंघ. मंथन मतदारसंघाचे कार्यावळींत आमी केली भोंवडी सांखळे मतदारसंघाची. आमी हांगाच्या लोकांक मेळ्ळे, हांगाचे जनतेक मेळ्ळे, तांच्यो अडी अडचणी कितें आसा आनी सरकार वा निवडून आयिल्लो आमदार तांच्यो अडी अडचणी सोडयता काय ना हांचेर ताजे कडेन आमी मनमेकळेपणान भासाभास केली. एक जाणवलें, हेर कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर हांगाय प्रस्न आसाच. प्रस्न म्हणजे लोकांचे सदचे सरकारी नोकऱ्यो, रस्ते बरे जावचे, डेव्हलपमेंट. डेव्हलपमेंट म्हणटा तो एक व्हडलो वेग वर्ड, ताजे भितर खूब कितें कितें येता. पूण लोकांक खूब आवडटा की डेव्हलपमेंट जाला वा डेव्हलपमेंट जावना हाजेर उलोवंक, हें आमकां जाणवलें. पूण मुखेल म्हळ्यार हांगा प्रश्न आसा तो मायनिंगाचो. हो एक मायनिंग वाठार. हांगाचे बरेच जे कुटुंबां आसात, बऱ्योच ज्यो फॅमिली आसात त्यो मायनिंगाचेर डिपेंड आशिल्ल्यो. आयदर मायनिंगा भितर तांचे ट्रक चलताले वा मायनिंगाक लागून जे जे धंदे उबे जाल्यात तांचो ताका प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्षपणान लाव मेळटालो. सद्या मायनिंग बंद जालां, लोकांचेर संकश्ट आयलां. कांय लोकांक दिसता मतदारांक की प्रमोद सावंत परत जर मुखेलमंत्री जायत तो मायनिंग सुरू करतलो आनी तांचे प्रश्न सुटावे करतलो. तर कांय लोकांक दिसता हें कांयच जावचें ना, आमकां हांगा बदल जाय, बदल घडल्या शिवाय कांयच जावचें ना. जो जो आमदार वेंचून आयला आतां मेरेन ताणें फकत स्वताच्या लोकांचीच कामां केल्यात.
आमी मेळ्ळेत मोगोच्या कांय लोकांक. तांच्या मतान हो पारंपारीक मोगोचो बाले किल्लो, पूण युती केल्ल्यान जेन्ना हो BJP कडेन गेलो तेन्ना सावन हांगा मोगोचो प्रभाव उणो जावन हांगा BJPचो प्रभाव वाडला. तर अशी आशिल्ली आमची भोंवडी. मेळ्ळे आमी सगळ्या लोकांक. कौल जेन्ना जाहीर जातलो 10 मार्चाक तेन्ना समजतलें हांगाच्या लोकांच्या मनांत कितें आसा. मतदार कोणा वटेन आपलो निर्णय दितात आनी कोणाक हांगा वेंचून काडटात. 10 मार्च मेरेन आमी वाट पळोवया, पूण तो मेरेन तुमी खंयच वचूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक TV.